नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. 3 नवे फौजदारी कायदे सुरू जावप हो देशा खातीर इतिहासीक दीस आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. तंत्रगिन्यानाचो वापर, वेळार न्याय, गुन्यांवांची नवी व्याख्या ही भारताच्या फुडाराक आकार दिवपी खाशेलपणां आसात अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. देशांत लागू जावपी 3 नवे कायदे म्हळ्यार भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता आणि भारतीय साक्ष अधिनियम 1860 वर्साची भारतीय दंड संहिता, 1898 वर्साची फौजदारी प्रक्रिया संहिता आणि भारतीय पुरावे हांच्या सुवातेर हे नवे कायदे आयल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मोख दवरिल्ल्या विकसीत भारत संकल्पनेच्या पंचप्राणाचें ते प्रतिनिधित्व करतात अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. गोंयकारांक बरी येरादारी सेवा दिवपा खातीर लायटीचेर चलपी रिक्षा आनी पायलटां खातीर मोटरसायकली हाडपाचो प्रस्ताव आसा. प्रदूषण उणें जावचें हे खातीर यत्न चालूच आसात. ईव्ही बशी सुरू करून आमी पारंपारीक खाजगी बस धोनयांचेर कसलोच अन्याय जावपाक दिवचे ना अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. स्मार्ट सिटी येवजणे खाला पणजे शारांतल्या येरादारी खातीर 6 ईव्ही बशींक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी बावटो दाखयलो. हे वेळार येरादारी मंत्री माविन गुदिनो, कदंब महामंडळाचे अध्यक्ष उल्हास तुयेकार, सांताक्रूजचे आमदार रुडॉल्फ फर्नांडीस, पणजेचे महापौर रोहित मोन्सेरात आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. जे थळावे खाजगी बस धनी वर्सान वर्स हांगा वेवसाय करतात तांची कदंब महामंडळाच्या संचालकांनी बसका घेतल्या. तांकां फायदो जावचो म्हूण तांकां पर्यायी मार्ग दिल्यात. जर तांकां कसली समस्या आसली जाल्यार तांणी ती सरकारा कडेन मांडची अशें आश्वासन मुखेलमंत्र्यांनी दिलें. कदंब महामंडळ लुकसाणीत आसून लेगीत आमी लोकांक बऱ्यो सुविधा दिवपाचे यत्न करतात. गांवगिऱ्या वाठारांनी येरादारी सोंपी करपा खातीर आमी म्हजी बस येवजणेक बळकटी दितले. खाजगी बस धोनयांनी हे येवजणे खातीर अर्ज केला. 56 बसी म्हजी बस येवजणे खाला घातल्यात अशें येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी सांगलें. सध्या फकत 6 बशी शारांत चलतल्यो. फुडाराक 48 सुरू करपाचो प्रस्ताव आसा. बशीत ऑनलायन CCTV कॅमेरा, SOS बटण, दिव्यांगां खातीर रॅम्प सुविधा अशा साबार गजालींचो आस्पाव आसा. 15व्या वित्त आयोगा वरवीं उदरगती खातीर मुरगांव पालिकेक अर्थीक मजत वाडोवन दिवपा खातीर पालिका संचालकां कडेन मागणी करतले अशी माहिती मुरगांवचे नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार हांणी दिली. मुरगांव पालिका मंडळाची काल खाशेली बसका जाली. बसके उपरांत खबराकारां कडेन उलयतना बोरकार हांणी म्हळां की पालिका मंडळाचो चडसो कार्यकाळ सोंपिल्लो आसा, पूण पालिके कडेन दुडू नाशिल्ल्या कारणान वॉर्डांतलीं कामां पडून आसात अशें पालिका वांगड्यांचें म्हणणें आसा. ही अर्थीक मजत वाडोवन मेळची हे खातीर फुडल्या कांय दिसां भितर पालिका संचालकांची भेट घेतले. राज्यांत 1 जुलय 2017 दिसा GST कर पद्दत चालीक लायली. हाका लागून फाटल्या 7 वर्सांत गोंयची अर्थीक उदरगत वाडल्या. राज्यांतले उद्देजक, वेवसायीक आनी गिरायकांक GSTचो खूब फायदो जाला अशें मत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. गोंय चेंबर ऑफ कॉमर्स आनी धेंपे महाविद्यालया वतीन आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार उद्देगपती श्रीनिवास धेंपो, अर्थतज्ञ डॉक्टर मनोज कामत आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. GSTंतल्यान राज्य सरकाराक बरी येणावळ मेळटा. हाका लागून ह्या वर्साच्या अर्थसंकल्पात आमी कसलोच कर वाडोवंक ना. हें फकत GSTक लागून शक्य जालां. GSTक लागून राज्यांतल्या निर्गत वाडपाक लागल्या. तशेंच लॉजिस्टिकाचो खर्च सुमार 10 ते 12% उणो जाला. हाचे भायर GSTचो फायदो पर्यटन आनी सेवा वाठाराकूय खूब जाला अशें डॉक्टर सावंत हांणी सांगलें. पयलीं राज्यांत वेगवेगळ्या प्रकाराचे कर आशिल्ले. हाचो वेवसायिकांचेर वायट परिणाम जातालो. दुसऱ्या राज्यांतल्यान म्हाल हाडलो जाल्यार दोनूय राज्यांनी कर भरचो पडटालो. ते उपरांत हांगा आपल्या सवलती खातीर अर्ज करचो पडलो. GSTक लागून हें पुराय बंद जाल्ल्यान वेवसाय करप सोंपें जालां. सद्याची कर पद्दत सोंपी आनी प्रभावी जाल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.